भाग्यवान खुशाचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 देवाच्युता जण एकल्यांक म्हणटा कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलें सुना. देवाक असाध्य जावचे कसलें सुना. आयचो दीस तुमचो नंदन जावं दी बेसांवांनी भरलो जावं दी कुरपेचो दीस जावं दी. आज प्रत्येक तरां उतार आमकां म्हणटा की देवाक असाध्य जावचे कसलें सुना. परत म्हणटा की आमकां पळया लूक चॅप्टर 1 वर्स 48 कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासाचेर ताणें दया दिश्ट घाली. मोरयेची स्तुती गायनांत पळय मोरयेची स्तुती गायना मोरी म्हणटा की तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो कथे संतोषान उरता संतोषान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासाचेर ताणें दया दिश्ट घाली. ताणें दयाळ दिश्ट घाला. त्या खातीर आमी ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याक अर्घ दिवया वाकणी. कित्याक ताका असाध्य म्हणलें कितें सुना. आयच्या दिसा घडणात खंयचे आमकां कश्ट मारून आसा दुकान आसा जायना म्हणले थोडी गणितां आसात. आज देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तो वर्ती कामां आमच्या जिवितान करतलो. त्या खातीर गायना द्वारे म्हणया मोरये क्रिस्ता माय हे सकाळच्या वेळा मोरयेक आमी मानकन मे म्हयन्याचे दुलो प्राणये आज सगळो म्हयनो तो हांगा राखून आसा सांबाळन आसाय आमच्या ती विनवणी करन आसाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त लागीं. आज आमचो आयच्या दिसा खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या गरजां खातीर आमच्या अस्कतकाय खातीर माग आनी आमकां राखून व्हर. तुज्या पुता जेजूची खरी वळख दिसान दीस अनुभव करून तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वळखुचे सकत आज आमकां फावो कर म्हणून मागया. तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी. तू आमची माय तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे जशी येता विज्ञान वारां सुखां दुखां
मागता विघ्नांवरा विघ्नांवरा सुखा दुःखात माय तुझो आधार मागता मोरये क्रिस्ता माये मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचून देवाक आज मेर गायता आसतना हांगाशी दोन टेस्टिमनी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. My name is Janisha and I would like to give my testimony. I am doing CA and had given my CA intermediate exam but was unable to clear. As I was done with my BCom, I was confused whether to continue with CA or to do my masters. I sent a prayer request to Divine Mercy Prayer Group and received the word of God, which I kept on repeating continuously during my studies and my exams. By God's grace, I cleared my CA intermediate in the month of December with good marks. I thank Jesus for this wonderful blessing, and I also thank the Divine Mercy Prayer Group for spreading the word of God and for praying for us. May the Almighty shower His abundant blessings on each of us. Thank you. द लॉर्ड अल्लेलुया. म्हजें नांव विल्मा. हांव कुवेतावन उलयतां. म्हज्या 4 म्हयन्याच्या बालशें रेचल क्रेझल डिसोजा जिसाक्स्तींक हांव वाचयतां. म्हजें भुरगें न्हिदतना एकदम अट करतालें आनी आमकां मस्तकन जाताली. म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ताज्या टिमान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. इजाया 11:2. सर्वीस परस आत्मो ताजेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो हें आमी कंटिन्युअस ताणें न्हिदतना अट करतना कंटिन्युअस ताच्या तकलेर हात दवरून मागोवन हाडलें हांव. आनी ताणें न्हिदतना अट करचें आनी रडचें संपूर्ण रावयलें. इतलें व्हडलें अजाप जेजून आमचेर केल्ल्याक आमी ताका काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी ताज्या कुटुंबाक जेजूची विस्तार आशिर्वादां लाबून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. अल्लेलुया. प्रत्येक तरान 5 उच्चारणी बावर्तान आज माग्या. प्रत्येक मागण्याद्वारे आज देवाची उतराद्वारे माग्या. प्रत्येक तरी 5 भासवणी आमी उच्चारता आसतना ह्या वेळार आमची सगळी गरज सुमयाच्या हातान समर्पण दिवया. ताची काकूत अनुभव करून आनी सांगाता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक तुजी काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणां. साम चॅप्टर 143 वर्स 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरून. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 138 वर्स 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घालरी, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. म्हज्या मोगाचेनो ही 2 टेस्टिमनी आयकुच्या पयले आपुरबायेची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ह्या भयणीनं तिणें तिचे टेस्टिमनी म्हाका सांगलें की आनी आपूण टेस्टिमनी धाडटा ब्रदर आनी तुमी सांगयेत म्हणून म्हणलें. हांवें म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरां काजारा जिवितांत जे जायते अडकळ्यो इराराय बेजाराय आसली. 2 वर्सां 2 कठीण झगडे झूज. पयशे दिना, पयशे उण्यापण जावं फ्रॉक गो पयशे दिना, इवन आमाल पिवणें वॉटेवर जायते प्रॉब्लम्स तांच्या जिवितांत आसले. आनी लास्ट ह्या फाटल्या एका थोड्या दिसा पयले इतले तांचे प्रॉब्लम्स जाले की ही भयण आपलें घर सोडून आपल्या कुळारा गेली. आनी तिका रावोंक नाका, कित्याक हातांत पयशे ना. भुरगीं थंयच आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू कुळारा वचूंक आनी तेची आवय कंटिन्यू मागणें पळोवन आसली. आनी तेन्ना हांवें दुयेक सांगलें मागणें पळय पुता. आनी तेन्ना ह्या भयणीन आमकां पेटिशन बरोवन घालें.
आनी कंटिन्यू मागून आसता देवाचे उतर तिका मेळ्ळें आनी देवाचे उतर कंटिन्यू रिपीट करून रावली. तिणें एक अपुर्बाचे घडीत म्हजे लेपर एक्सप्लेन करून म्हणा लागली, ब्रदर 3 दिसांनी म्हजो पूत घरा येयलो आनी म्हणा लागलो, डाडा तुका आपयता मामी घरा ये. 3 दीस हांवें देवाचें उतर वाचलें, रात दीस 3 दीस हांवें एक फावटी वाचून सोडूं ना, कंटिन्यू वाचून सुरू केलें. फाटल्यो व्हिडिओ पळयले, फाटले मागणे परत पळोवंक सुरू केलें हांवें. आनी ह्या 3 दिसांनी म्हजो बाबार तितलो घट जालो की, आनी 3 दिसांनी म्हजो पूत आयलो आनी डाडा घरा आपयता. म्हाका शॉक, हांवें कांयच म्हणूं ना, कित्याक तुमचे मागणे आयकून ह्या 3 दिसांनी आनी फाटलो व्हिडिओ पुरो आयकून हांव भावार्थान घट जाल्ली, भावार्थान घट जाल्ली. हांव घरा फाटी गेली. ब्रदर हांव ओडाच्या पळयलें गे म्हजो घोव शांत आसलो, उसांबळय जावना. दुसरो म्हणा लागलो की आज जावन आमी झगडे करचे नाका, माया मोगान रावया. फस्ट हांव घरा गेल्ल्या दिसत हांवें म्हजी लायफान पळोवना गे ह्यूज अमावंट ताणें म्हज्या हातान खर्चाक दिल्ले, 2 लाख रुपया खर्चाक हातान दिले. ब्रदर म्हाका चिंतूकी सकूंक ना, चिंतूकी सकूंक. आज 3 म्हयने जाले आमच्या घरान झगडे ना, झूज ना, समाधानीन आसा हांव मात्र न्ही, घरान मागणें करना आसा हांव मात्र न्ही. विचारच्या पयलेच म्हजो घोव म्हाका पयशे दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचो देव विस्वासी. इतलेंच हांव म्हणूंक सोदता की आयच्या दिसा ताचेर विस्वास दवरलो, ताचेर बाबार्थ दवरलो, कोणूच व्यक्ती निराशपणाक सांपडोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार हांव खंय गेला, खंयच्या सुवाते गेला रे, थोडे लोक म्हाका मेळटाना, फोना उलयता आसतना हांव आयकून आसा देवाची उतर म्हाका हे बरें म्हणलें, जायती बरेपणां मेळ्ळा, जायती बरेपणां. कशें उसारन तुमी बायबल फोल्ड करून दवरूं ना, तो बायबल उक्ते करून परतून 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 सांगता आसतना तुमच्या भितर निराशपणाचो आत्मो तुमकां सोडून गेलो, तुमच्या भितर कावचिणेचो आत्मो तो सोडून गेलो, तुमचे भितरली अस्कत काय तुमकां सोडून गेली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार म्हणटा पळया, देवाचे उतार म्हणटा ताचे उतार धाडून ताणें तुका बऱ्यापण लाभयला. प्रत्येक तरान पळया म्हज्या मोगाचें आज साम चॅप्टर 107 वर्स 20 एकडे आमी वाचया पळया. बरें अपुर्बायन आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो, जीव नासांतलो ताणें निवारलो, नासांतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया भयणी 3 दीस निरंतरी रात दीस म्हणल्यार देवाचें उतर उच्चारलें आनी घोवाक देवान साल्वार केलें, शांत केलें. त्या खातीर आमी उसांबळ जावचें नाका. जायते फावटी आमी चिंता यो देव आमच्यान सोसूंक जायना, आमच्यान सोसूंक जायना, म्हजो घोव पयशे दिना, म्हजे बायल म्हजे उतार आयकना, तशें झगडे कन्फ्यूज मिसअंडरस्टँडींग. म्हज्या मोगाचें न्ही घडटा. देमिंगान देवाचें उतर वाचूंक सुरू करा, बऱ्या रितीन भुरग्यांक घेवन देवाचें उतर वाचूंक सुरू करा. मागा तुजो घोव अस्कत जाला, तुजी आज कुटुंबा खातीर मागचो दीस जावन आसा. कित्याक आज शुक्राचो दीस फातिमा सायबणीच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा. त्या खातीर आज मागूंक जाय. कुटुंबाची आमची आवय मोगाळ माय आज ती आमच्या सांगात आसा, आमच्या अस्कत काय ती आमकां आदार दिता. पळय 3 दिसांनी ती म्हणटा की म्हजी जिवीत अद्भुत अजापा घडली. ह्यो क्रिस्तां ती पातयणी दवरली, ह्यो क्रिस्तांतल्या जेजूर रडोन मागलें, मात्र न्ही ताच्या उतराचेर पातयणी दवरली. पळय परतून पळया आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो, नासांतलो. पळय वर्स 21 सर्वेस्पराचे विस्वासी मोगा पासून मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विजमिता पासून ताणी सर्वेस्परा अर्घा दिवंक फावो. त्या खातीर परतून 2 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकूया ताका अर्घा दिवया. हांव मूडबिद्रींतल्यान रुफिना उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची आनी मांयची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी धूव कोरोना वेळार ऑनलायन क्लास आयकत आसलें, त्या देखून ताका ऑनलायन क्लास समजनातली आनी ताच्या एग्जामा वेळार तें फेल जाता म्हूण आशा कंडून नासलें. ह्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकत आसलें हांव आनी जेजूक आनी मरिये माये लागीं विनंती करत येत आसलें हांव. इल्ल्या दिसांनी ताची रिजल्ट आयली आनी तें बरें मार्क मेळोन पास जालें. तशेंच म्हजी आनी एक साक्ष जावन आसा. म्हजी माय कठीण तापान आनी खोंकळेंत हळहळटली, मरच्या परिस्थितीर आसली. त्या वेळार हांवें इतलेंच सांगलें की म्हजी माय
बरी जायत जाल्यार जेजूक साक्ष दिता म्हणना आनी ती 2 दिसांनी बरी जाली. इतली व्हडली आजापां केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगळाप तुका सोम्या जेजू. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांचें मागणें चड आनी चड आख्ख्या संवसारा प्रसार जावं दी आनी सर लोक जेजू एकलोच सोमी म्हूण वाकणून दी म्हूण मागता. हालेलुया. आमेन. आमेन. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I am from Mumbai and I would like to give my testimony. I joined a company in the position of a trainee but did not receive any increment for the last 1.5 years. I sent a petition to Divine Mercy team and repeated the word of God daily. And in the month of April, I got a higher position and increment in my salary. Thank you, Jesus, for the wonderful miracle in my life. Thank you, Divine Mercy team, for giving me the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. जण एकले म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार आमची जिबीत सोम्याच्या हातान दिवया. वापरपाचे तुमी टेस्टमनी आयकल्यात की त्या टेस्टमनी आमी साक्षीदार जावंक जाय. आमी एकामेका साक्षीदार जावंक जाय. थोडी जाणां ब्रदर आमी फेब्रुवारीन धाडली, जानेवारीन धाडली टेस्टमनी आजुनूय येवना. म्हज्या मोगाचें आमकां टेस्टमनी उक्ते करूंक टायम ना. तितल्यो टेस्टमनी हांगा बरोवन आसात. त्या खातीर सर एकल्या टेस्टमनी आमी घालतले. हांव त्या खातीर बेजार पावना नाका. तुमी दिला टेस्टमनी वॉट्सॅपार घाला. त्या खातीर खंडीत जावन ती पावल्या बरेस तुमी देवाक अर्घ दिवन जाला. तर आमी दितल्या वेगीच्या वेगी. पळय म्हज्या मोगाचें लूक चॅप्टर 1:38 आज फातिमा साहेबीच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा. आतां हांवें म्हणलें ह्या भयणीन कशें मागणें घरा करूंक सुरू केलें. आमच्या घरांत तेर्साचें भक्तीपण आमी वाडोवंक जाय. आज म्हज्या मोगाचें पळय म्हज्या जिवितांत सुमार म्हाका दिसता एक 25 वर्सां कॅरिस्मा 18 वर्सां प्रायाचेर हांव कॅरिस्मेटिका जॉयन जावन आसलो. 18 वर्सां प्रायाचेर म्हज्या मोगाचें त्या दीस जावन आज हांव मनशां कॅरिस्मेटिकांत आसा. हर एक दिसा पयलो जागो म्हज्या मोरये मायक हांव दिवन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा म्हज्या स्टार्टींग रिन्यूवल लायफांत हांव कितल्या फावटी कश्टाक सांपडलो. कित्याक म्हळ्यार म्हाका जायते कश्ट जाताले. इवन जायते प्रॉब्लम्स आसले. हर एका फावटी हांव वरान म्हज्या हातान कोंत धरचें आनी तेंच करचें आहलें. कित्याक म्हाका कांय समजनासलें. आज देवाचें उतर वाचता आसतना पळया नामान बरी आमी कोंतान म्हणटा नामान बरी बायबल वर्ड्स तुमी यूज करता आसा. तुमी कितल्या वर्सां बायबल वर्ड्स रिपीट करता आसा तुमकां कळीत जावना. आतां कळीत जाता आसा. पळय नामान बरी कोणें सांगलें गाब्रिएल देवदूतान म्हणलें बायबल वर्ड्स. पळय म्हज्या मोगाचें आज त्याच उतरा द्वारे कितले लोक कोंतान तेर्सकन आज बरें जिवीत जिवन आसा. कित्याक मोरी माय त्या सुवातेर हजर आसता. मोरी माय त्या सुवातेर हजर आसतना तेच आंज बोडवे त्या सुवातेर आसतात. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हांगा पळय लूक चॅप्टर 1:38 तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्विसपरची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिजे सरशेलो गेलो. तिच्या सरशेलो तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या जिवितांत जावं. म्हज्या मोगाच्या आमच्या कुटुंबा जिवितांत पयले सुवातेर आमी उत्सांबळ जावं नजो. जावं फुरो आमी मनशां जायते वेळ म्हणटा आमी कितें आतां हांव हंकार करता सोडलें पर हांवें घर बांदलें हांव बायलेक हांव इतलीं वर्सां काम केलां भुरग्यांक सोडलां हाचें कितें हांवें आयकूंक जाय. जायते फुडें आमच्या जिवितांत गोवाचे बी जावं फुरो जाल्यार बायल म्हणटा थोडे गोविसे म्हणटा इतल्या वर्सां हांवें जोडलां हांवें जोड तुमकां पोसलां. जायते फुडें आमच्या मदीं आमी लेख घालता. म्हज्या मोगाचें कुटुंबा जिवितांत समाधान आसा जे जाल्यार देवान जावं फुरो तुका जोडूंक सामर्थ्य दिलां. तुज्या बायले भुरग्यांक पळोवंक सामर्थ्य दिलां. जावं फुरो बायलेक तुका बायलेक हांव सोडूंक तुका सामर्थ्य दिलां. जावं फुरो तुज्या घोवाक तुजें घरदार पळोवन तुज्या भुरग्यांक पळोवचें सामर्थ्य दिलां. जावं फुरो ताच्या मदें गत सोडून जाला बेबद्यापण आनी कितें पूण आयला. जावं फुरो राग द्वेश हंकार गर्व आमी इतलें चिंतूंक जाय. ह्या संवसाराचें मोटवें पळयन त्या खातीर देवान जोडिल्लें आमी मोडिनाय. म्हज्या मोगाचें हे कश्ट दूख इरार बेजार आसतास. लास्ट बायल्या गांवची एक भयण सुमार 6-7 म्हयन्या पयलें म्हणूंक लागली की ब्रदर पयलें म्हजें मॅरेज आमी एकामेका समजून घेवना ब्रेक्स जाले. सेकंड वन
काजार जालें डायवोर्स जालो थोड्या म्हयन्यांनी. दुसरें हांव काजार जालें मोगार पडल्या पयल्या अशेंच आमी समजून घेवना पळयलें आनी काजार जालें आमी 6 म्हयने रावले जावना जाल्यार आमी सण सोडलें. दुसरें हांव मोगार पडली आनी मात्र न्ही की सुमार 5 वर्सां आमी एकामेकाक समजून घेतलो मोग केलो आनी काजार जावन सुमार 1.5 वर्सां भितर परतून आमचे ब्रेक जाले. आतां तिसरें हांव सोदतें आसा. आमी इतलेंच म्हणलें दोनांन तुकाच तूं समजून घेवंक जावं न्हय आनी तिसऱ्याच्या सोदच्या पयलें तुकाच तूं समजून घे. तुजे भितर कितें उण्यापण आसा, तुजे भितर कितें अस्कतकाय आसा, तुका कितें आज गरज तें सोदून घे. तूं एक तान तुज्या भितर आसा ती तान जावं आसा देवाच्या मोगाची. ती आज सोदूंक ट्राय कर, ती आज सोदूंक ट्राय कर. ती तान जेजूच्या मोगा लागीं तूं एक सव रावता आसतना तो देव तुजे भितर सगळं आज वायट जाता तुका सुटका लाभयतलो, तुका परिवर्तन कर, एक नवें जिवीत लाभयतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो आज कुटुंबा जिवितान मोरयेचो आदार आमी मागून घेवया, मोरयेची सासाय आमी मागून घेवया. मोरी पळय म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरान झुजे सांगत आसत्यो शांत स्वभावान ती जियेतली. जाफरो झुजे जाफरो मोरी पळय देवळान जेजू सांडून गेल्ल्या वेळार ती एका विचारता जेजू खंय आसा ना परतून ती वेतात ती जगना. तुज्या लागीं आसले जेजू, म्हज्या लागीं आसतो जेजू ना जगडना ती परतून वेता जेजूक सोदूंक. पण जेजू मेळ्ळो जेजू घेवन घरा येतात कांयच म्हणना, एकामेका दुरसोना तेणी. आज आमचे भितर दुरसोणी आसली पयले बंद करया आमी. दुरसोणी तूं तशें तूं असो ही दुरसोणी आमी आमचे तर भायर गेल्या. कित्याक देवसराची रास आमच्या कुटुंबान काम करिना जावच्या मोरयेमायचो आदार आनी प्रत्येक तरां मोरयेमायचें पवित्रपण जेजूची सकत आमच्या कुटुंबान आमी जण एकली अनुभव करया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आयज दीस आमी तुज्या गर्भार आज कोणी आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे जणेचो लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, जेजू तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या रक्तान नितळ कर, तुज्या कृपेन भर, आमच्या जणकलें जिवीत आशिर्वादाने बेसवान भर. मोरये आमच्या माये आम्हा सर्वां खातीर तूं माग दयाळ दिश्ट तुजे आमचेर परती. प्रत्येक तर आमची आवय आमची कुटुंबाची मध्यस्थीन विनंतेची आवय तूं जावन आसाय. दोनी हात आमचे जोडया. प्रत्येक तरान माग्या हेचे दिसा आमची सगळी गरजो समस्या मोरयेच्या समर्पित कर. माग्या नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुझे संगत आश्रम ते तुसदेव वंसदेव फॉर तुझे जेजू भगवती मय देवाची मय आम्हा पेकाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. पालपुत आणि पवित्र आत्म्या दुसरी सदा आणि सदां सर्वदा आमेन. म्हज्या मोगाचें विशेष अनाउन्समेंटींग जावन आसा. ह्या आयतारा सांजेर 5 ते 8:30 वरां पर्यंत वेलेन्सिया त्या सुवाते हांव आनी फादर एंड्रू डिसोजा त्या सुवाते अर्गा वाकाणे आराधन सोलोन व्हरतले विशेष पिडेवंता मागणे भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे आसा. दया करून जाता तितली भावणी त्या सुवातेर या आनी समीचे दैवी सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आसा आमी आयकूया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव देवाक दिन वाजता आर्गां दिता. हांव गोंय दिवंक सोदता. मुगे धाडाली मुगे धाडा UK गेले 1 वर्स जालें. तेका काम बी कांय आसना. तेगे पोटां जायतें दुखतालें. तेका कांय काम करूं जायनासलोलें. मागीर डॉक्टरा बरें गेलो. स्कॅनिंग करून तेका सांगलोलें हर्निया आसा गो. मागीर तो गोंय येयलो. गोंय तेणें ऑपरेशन केलें आनी सगळें ऑपरेशन सगळें बरें जालें आनी मागीर तो UK गेलो. आतां तो बरो काम करता. मुगे मामी हे रिट्रीट आयकताली सद्दां मागताली धाडा पासत. आतां धाडा मुगे बरो आसा काम करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवा आर्गा. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या अदवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी धूव एक वैट एग्जाम बरोवंक प्रिपेर करता आसलें. एग्जाम बरोवंक पासपोर्टाची गरज आसली पूण ताचें पासपोर्ट एक्सपायर जाल्लें. देखून पासपोर्ट रिन्यू करूंक ताणें एप्लाय केल्लें. 15 फेब्रुवारीक ताका अपॉयंटमेंट मेळ्ळें पूण ताचे दुसरे डॉक्युमेंट्स प्रॉब्लेम आसले कारण ताका नेक्स्ट मंथ रिप्लाय करूंक सांगलें. नेक्स्ट मंथ अपॉयंटमेंट मार्च 3 ताका मेळ्ळें. म्हजी धूव ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयर आयकून आसलें. प्रेयरांत साबार लोकांचे पासपोर्ट प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले टेस्टमनी ताणें आयकल्लें. देखून ताणें ब्रदर प्रकाशाक ताचे पासत मागोवंक रिक्वेस्ट केल्लें. ब्रदरान ताका Psalm 55:22
आनी साम 70-12 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिल्लें. ताणें तें वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करतें आसलें. तशें आमी ताजे पासत मागतें आसलें. ताचें सेकेंड अपॉयंटमेंट आनी ताका कितेंच प्रॉब्लेम जावंक ना. तशेंच ताणें पासपोर्ट एप्लिकेशन नॉर्मल बेजिसांत घाल्लें. तें तात्काळ बेसिसाक कन्वर्ट करूंक शकलें. हें एक जप म्हूण म्हजी धूव पातयता. तशें आमी पातयता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो उपकार बावडटा आनी तांच्या वावरांत देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव होन्नावरथान उलयतां. म्हजी भांगाराची मुदी सांडून गेल्ली. हांवें कितलेंय सोदल्यार मेळना. तेन्ना हांवें 3 वरांच्या मागण्या वेळार देंबेर पडून दुकां गळोवन मागलें आनी म्हळें म्हजी मुदी मेळ्ळ्यार तुका साक्ष दिता म्हणून सांगलें. आनीकी सोदूंक लागलें. ते दळा म्हज्या हातांत सांडून गेल्ली मुदी मेळ्ळी. थँक्यू जेजू. अर्गान तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमान तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. आनी एक म्हजी साक्ष. आनी म्हजे चेडवाक एग्जाम कांय बरी जावना आसली. हांवें देवा लागीं मागलें. तें पास जालें. देखून हांव तुका अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. हांव फिलोमिना मँगलोरतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हाका 12 इयर्सां पयलें कार एक्सिडेंटांत म्हजें स्पायन फ्रॅक्चर जावन म्हज्या बॅक, नॅक आनी शोल्डर पेन आसतलें. हांवें मस्त वखदां केलीं पूण तांतूं कांय बरेंपण मेळोंक ना. दुसरी टेस्टिमनी म्हाका थायरॉयड आसल्यान म्हजे मस्तू केंस झडटाले. ताकाय हांवें मस्त वखदां केलीं पूण कांय बरेंपण मेळोंक ना. आनी म्हजी तिसरी टेस्टिमनी म्हाका ल्हानथवन जिवा भितर एक तर भेन दिसचें, एकल्यार घारा रावंक भेन दिसचें आनी काळजेणी आनी एन्जायटी हे पुरो प्रॉब्लेम आसले. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm 46:1 आनी Psalm 40:13 दिल्लें. तें हांव सदां रिपीट करनच आसलीं आनी 3 वेळाच्या डिवायन मर्सी प्रेयरान भाग घेवन आसलीं. आतां म्हाका मस्तू ह्या सगळ्या हेल्थ प्रॉब्लेम आसता मस्तू बरेंपण मेळ्ळां. देखून हांव म्हजें जिवन तितलें व्हडलें मिराकल केल्ल्या म्हज्या सर्वेस्पर देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया.